शळवणा होडार असोल्डा लोकांनी शळवणा भागात जावपी नव्या जेटीचेर मोठ्या प्रमाणात विरोध केला. गरज पडल्यार सगळे लोक पणजीच्या एनवायरमेंट, फॉरेस्ट आनी क्लायमेट चेंज ह्या डिपार्टमेंटाक मोर्चा व्हरतले अशी शिटकावणी थळाव्या लोकांनी दिल्या. आमका नाका लोडिंग जेटी अनलोडिंग जेटी आमका नाका आमका नाका आमका नाका कोळसा नाका आमका नाका आमका नाका आमका नाका शळवणा कोळसा आमका नाका. आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं. हा सोपेता आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं. सोपेता एकच सांगपाक सोदता की हो प्रोजेक्ट जो आसा हो प्रोजेक्ट दोन गोष्टी प्रोसेसा जाल्ला सुरू काडला मातशें अडकळ आहा म्हणला पूण अडकळ आनी कांय ना आमकां थंयसर नाका. वेळ पडला गांवचो लोक म्हाका दिसता खंय तरी रेडी आसतलो तुजी दोनूय गेटी काड पूण तो पूल थंय बंद आमी चलोन वचपाक रेडी आसतलो. आमकां पूल सुद्दां नाका तुगेलो हें करपाक इतले आमची तयारी आसतली शळवणकाराची हें करपाक लागून. सो कोणें अशें सजमोवपा ना की थंय करून आमकां भिवून खंय तरी एलसी बंद करून ना आमी चलोन वचपाक तयारी आसतली. जाता जाल्यार तुमी आमकां थंयसर करपाचो प्रोविजन कित्याक हो तुमी डायरेक्टली कनेक्ट जो आसा तो कनेक्ट म्हाका दिसता खंय तरी सगळ्यांक खबर आसा हो कनेक्ट म्हाका दिसता प्रोजेक्ट जो प्रपोज केला त्या प्रोजेक्टाक जाता. आमी आमदाराक पयलीं सांगला आनी काली आमदारान म्हाजी मान्य करून घेतला की नेक्स्ट म्हाका दिसता खंय तरी सावथ वेस्टर्न रेल्वेची मिटींग फुडल्या विकाक आमदारा बरोबर जावपाचें आसा. सजेशन तेणें म्हाजी बरोवन घेतले कडेन आसा. हांवें क्लियर कट सांगला आसा निकोबाचें कांय ना. हांगासर आमकां एक अंडरपास मागला आसा. एक आमकां एटलिस्ट 2 व्हिलर 4 व्हिलर कितें आसा एक मोदी खंय तरी आमकां एक अंडरपास दिवचो. सिमिलरली जो 10 मीटर रोड्स आमकां खंय तरी रोड ओवर ब्रीज दिवचो खंय तरी पॅरलल लायनी भितर आमकां तो तुमी आसा तो स्क्रॅप करचो हें आमच्या प्रामुख्यान आमचो मागणी आसा. प्रोपोज रोड ओवर ब्रीज आसा वयर चडावार केल्लो आसा तो आमकां कोणाक नाका. हे सगळे गांवच्या लोकांची सहमती आसा. प्रेसांनी हें समजून घेवचें. आमी जो रोड ओवर ब्रीज प्रोपोज केल्लो आसा वयर हे आमच्या एक मतान ठाम विश्वासान आसा की तो स्क्रॅप जावचो आनी खंय तरी 2 LCच्या मदीं आमकां हो रोड ओवर ब्रीज दिवचो आनी जाता जाल्यार आमकां विथ कन्विनियंट एक अंडरपास दिवचो खंय तरी आमचे LC 17 आहा थंयसर हें आमचें प्रामुख्यान आसा हें करपा लागून. त्या प्रमाणे आमी ठाम आसा हेका खंयी एज्युकेशन करपा जाय आमी करपा रेडी आसतले. कित्याक जो आमी पळय आतां पळयता रोड ओवर ब्रीज करपाक सोदता जर खंयच्यान व्हरपाक अरावंड म्हाका दिसता 3-4 हजार झाडां मारपा पडटा. आयज तो स्पिसीज फ्लोरा फावना एक्जिस्ट आनी हे पळय हांव म्हणना हे स्वता म्हाका दिसता एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट एक्सपर्ट कमिटी जी आयिल्ली त्या कमिटीन हांगा सांगिल्लें आसा हे पळय हांगाचो खंय तरी हे सगळें एक्जिस्ट आसा आनी एक्जिस्ट आसा तेंच्याय डॉक्युमेंटेशन आसा. हे डॉक्युमेंटेशन सगळें आसता कित्याक फुडें वता हे आमी सगळ्यांनी चिंतपाची गरज आसा. हे सगळ्यांनी आमी परतून जशें तेणें एप्लिकेशन विड्रॉ केलां शळवणाचें एट दीस स्टेज कित्याक आपल्याले जशें रोड ना म्हणून हांगाय ताका खंय तरी रोड ना हें सगळें समजून घेवचें. आनी खास करून हे लोकांक खंय तरी बारीक मनशां आमकां हे पंचायती खास करून आमच्या डिपार्टमेंटान त्रास करचे न्हू कित्याक आश्वासन आमकां आमदारान दिल्ले कडेन आसा. जो पर्यंत आपूण आसा तो पर्यंत हाडपा दिना. आमी सगळे आमदारा बरोबर आसा कित्याक आमदारान जेन्ना सांगलें आमदार करतले ठाम आमकां विश्वास आसा आनी परतून तुमी सगळ्यांनी तयारी घेवची या तुमी सगळ्या कडेन मागणी करता ती आमदार बिमदार सगळ्यांक निवडून तेन्ना गांव उरना न्हू तेन्ना पंच आमदार कित्याक कोण आसतलो कोण आसपाना म्हळ्यार कितें आसा शेवटी आमी गांवचे वतीन पयलीं उलोवया. तुजो कितें मुद्दो आहा तो म्हाका सजमलो. तूं गांवचे वतीन पयलीं कितें आहा तें गांवचे वतीन म्हण हें करपाक सजमलें कित्याक गांवच्या वतीन उलयता आमी दुसरे भायले उलयना कुट्टण्यावर उलयना मागीर ना तुका आमचो न्हू तुमी सांगताय पंच कितें येना आमी जें कितें सांगलां तें आमी गांवचे वतीन सांगलें आसा. तुजो मुद्दो आसा तो म्हाका सजमलो हें करपाक तुजो मुद्दो आहा तो म्हाका सजमलो हेका शेवटी आमी सगळे गांवचे नागरीक म्हणून आसा. पंच तशें हांवें म्हणलां आमदार हे मागीर पयलो गांवचो मनीस म्हणून पयलो आमी गांवचे वतीन आमी तुमकां पंच निवडून हाडटाय मनोज बाब कित्याक आनी तुम फुडें वचप तुमचे फाटल्यान आमी आसताय सदांच. तुमी येवपा जाय मुखार तुमच्या फाटल्यान आमी वचपाक जाय. तेन्ना तुमी मुखार ना जाल्यार आमी कितें करपाचें. सांगता म्हळ्यार ही जेटी शळवणाच गांवां येना ओडारे गांवां येता. आतां तो सांगता कितें म्हणून 5/3 म्हणटा शळवण गांवां 2000 जमीन घेतली तारकारान तें मोटेशन जालें सगळें तारकारान नांव आहा. 24,000 जमीन तारकारान घेतल्या सगळी प्रॉपर्टी घेतली तेणी. आमगेले तितून इन्वायरमेंटाक कितें उरता काय म्हणना आमगेलें ज्या वेळार विकला कोणें तांकां जोरात आतां तेणी जेटी परमिशन दिला. आतां मनोज सांगता ते भाशेन तांकां पार्टी केल्ला इन्वायरमेंटार येयल्ले सगळे पळोवपाक येयल्ले. तूं कंप्लेनर म्हळ्यार तुमकां नोटीस येवपाक जाय आसलो मरे कित्याक नोटीस येयली ना.
तुम्ही कंप्लेंट केला इन्व्हायरमेंटाक कंप्लेंट केला सांग मरे आता ना इन्व्हायरमेंटाक कंप्लेंट तूं कंप्लेनर तूं कित्याक येयलें ना तुका नोटीसा इन्स्पेक्शन करता बाबा आतां तुका तूं इलिगल घर येता मोडपाक घाता कंप्लेंट दिता तुका नोटीस येता तूं यो थिंगा अटेंड जा म्हूण पंच सरपंच येताय थिंगा तुका कित्याक नोटीस येयली ना तेजेर निशेध मार इन्व्हायरमेंटाक ते क्लियरन्स सारकें जालें ना म्हूण सांग तूं एपिला वच ज्यो आतां आमचे कडेन जमनी आसात आमगेल्या ज्या जाणट्यांनी आमकां ह्यो जमनी दवरल्ल्यो त्यो आयज समज आमी ह्या लोकांक दिल्यो जाल्यार फुडें आमची भुरग्यां आमी दितली कितें आमचे भुरग्यां आमी आन्सर कितें करतले आतां तुमी पळोवपाक शकतात की झाड जेन्ना मारतात वयर झाड जेन्ना वयर मारतले तेन्ना त्या झाडां भितर हांवें आनी एक फावटी अशेंच एक मिटिंगेक संबोधीत केल्लें की आमच्या हिंदू भावांचे जे माटोळेक बांदपाची जितली फळां जीं आसा तितली त्या झाडांनी थंय आसात थंय दोंगरार आसा आनी ही समज ती सरकार समज जावं हे कोण प्रोजेक्ट जे करता ते समज ती मारून उडोवन काबार केली न्हू जाल्यार आनीक ह्या म्हाका दिसना गांवां रावपा सारकें अशें म्हणून तेच भाशेन दुसरी सांगपा म्हणल्यार आतां जेन्ना हे सरकार हांगच्यान करतलो आमी पयर एक दीस हेका आमच्या मिनिस्टराक हांगा मेळोन येता पासून पळय जाल्यार थंयसर वयर त्या दोंगरार झाडां मारून थंय निवळ करपाची प्रक्रिया तेंची चालू आसा वयता आसतना भितर एक बारीकशी गोलशी केल्या आनी भितर व्हडलो रस्तो केला जाल्यार म्हाका सांगात भावा भयणांनो तुमकां इतली समज लोकांची भंय ना जाल्यार तुमी तो डायरेक्ट करूंक जाय आसलो तुमी सुवात गेल्या जाल्यार तुमी डायरेक्ट करूंक जाताली तुमची करिनासतना भितर रस्तो व्हडलो केला आनी भितर सरपा बारकेली कोल्या वचपा अशी वाट करून सोडल्या तेन्ना म्हाका तर अशें दिसता की लोकांक हो बायपास करून सगळीं कामां करूंक सोदता जेन्ना आमी ज्या डिपार्टमेंटाक ही लेटरां केलीं ते आमकां कांयच तेजो रिप्लाय दिना म्हणल्यार आमकां इतलेय ह्या लोकांक तुमकां कांय पडोन गेलें ना ह्या लोकांचें कांयच पडोन गेलें ना जाल्ल्या भशेन जालें जाल्यार तुमी आमी ह्या लोक तुमकां मेल्यार कोता येता जे प्रोजेक्ट जे येवपाक जाय ते येवपाकूच जाय म्हणजे ह्या लोकांची तुमकां कांय परवाच ना